हा तांकां सगळ्यांक चेअरपर्सन बी घेवन कशें प्लॅनिंग करतले ते खातीर थारोवपा येयल्ले. आतां ते खंय शिफ्ट करपाचें आमचें टर्मिनल जावं आमचे डेपो खंय शिफ्ट करतले तेजे खातीर आमी आज जागो पळोवपा येयल्ले. आनी आज म्युन्सिपालिटीचो जागो सायडीक आहा थंय शिफ्ट करपा खातीर तेय आमी सायड पळोवपाक वयतले. त्याच्या नंतर आमचे सीएमा बरोबर ट्रान्सफर मिनिस्टर मिटींग जातली आनी मागीर ते फायनल जातलें. सद्या आमी फक्त पळोवपा येयले आमचो जागो ते कितले तांकां जाय पडटलो ते आमकां कितलो जागो दिवपाक शकता हे सगळें पळोवन करतले. आनी सगळ्या हे सगळे घेवन ट्रान्सफर मिनिस्टर सीएमाचे सगळ्यांचे हे घेवन प्लॅनिंग करून आमी ते फायनल करता. गेले फावट जेन्ना नितीन गडकरी हांगा आयिल्ले तांच्यांनी सांगिल्लें की बस स्टँड जे आसा एक बस पोर्ट कसो जातलो म्हणजे वेगळे वेगळे सिस्टम तातूंत आसतले सेपरेट सेपरेट सर्विसीस दितले तशें कशें तुमी कसो प्लॅनिंग बी केल्लो आसा कितें? सद्या आमचे तशें पळोवपाक गेल्यार आमकां टोटल मेजर बस स्टँड आमचे मडगांव वास्को म्हापसा पणजी हे आमचे सगळे विचारान आसात. आनी इवन आमकां नितीन गडकरीन आमकां सांगलेलें की हे 4 बस स्टँड आमी बरे करता. सो त्या प्रमाणे आमचे तेंचे कडेन पत्रव्यवहार जाल्ले कडेन आसा. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान तेन्ना दिल्ली वचून तेजे बरोबर मिटींग सुद्दां घेतली कडेन. सो ते बाकीचे बस स्टँड आहा ते आमचे जातले फूल गॅरंटी आसा आमकां. आनी कारण डबल इंजीन सरकार जे आमकां सदांच केन्नाच काय म्हणना आमकां जाय तितले फंड्स आमकां अवेलेबल करून दिता. तर हो वास्कोचो बस स्टँड बरो जावपा खातीर आमी प्रयत्न करतले आनी ताजेन सांगल्या प्रमाणे जाता तितले बेगीन आमी सुरवात करपाक प्रयत्न करतले. आनी खंय तरी एक बरी न्यूज आसा की वास्कोचें लॉंग पेंडींग काम चालू जावपाचें अशें शक्यता दिसता. कितें सांगपाक सोदता? वास्कोचो बस स्टँड हें सगळ्या वास्कोकारांचें स्वप्न आसा आनी त्या खातीरूच खंय तरी गेले 1 वर्सभर आमी प्लॅनिंग चालू आसा. आनी ऑनरेबल सीएमान हो प्रोजेक्ट NBCC ही एक सेंट्रल एजन्सी आसा तांचे सपोर्ट केला. तांचे प्रिलिमिनरी सगळ्यो ड्रॉइंग्स रेडी जाल्या आनी फाल्यां जेन्ना बांदपाक स्टार्ट जातलें आनी 2 म्हयन्यांनी हें सगळें फायनलायज जातलें. ताचे पयलीं हो डेपो आसा तो फाल्यां सपोज हांगा बांदपाक स्टार्ट केलें जाल्यार तो खंय शिफ्ट करप. आमी एक आयडेंटिफाय केल्ली लँड म्युन्सिपालिटीची एक 9,000 स्क्वेअर मिटर लँड आसा ती अवेलेबल आसा की ना. सो ह्यो सगळ्यो प्रोबेबिलिटीज आमी पळयतात. बाबा जेन्ना बांदपाक खरें स्टार्ट करतले तेन्ना खंय कितें शिफ्ट जातलें कित्याक हो मोठो प्रोजेक्ट आसा. म्हणजे हांगा डेपोय आसा हांगा टर्मिनलूय आसा तांचो पेट्रोल पंपूय आसा सगळ्या सायडीन एक ग्रावंडूय आसा. हे सगळे विचारान सगळे घेतिल्ले आसा. ग्रावंड पासून जो ह्या वाड्या वयले भुरगे नाजाल्यार खुबशे वास्कोचे भुरगे पासून येवन खेळटा तो पासून ह्या प्रोजेक्टान इन्क्लूड केल्लो आसा. आनी हो करून सगळो टोटल ओवरऑल प्रोजेक्ट म्हणजे एक मोठो प्रोजेक्ट आसा. आनी त्या खातीर पयली फिजिबिलिटी खंयचो जागो खंय घालपाचो म्हणून आमी आमचे ऑनरेबल MLA जो KTCचो चेअरमॅन आसा आनी वायस चेअरमॅन तांकांय आपयल्ले अलॉंग वीथ ऑल ऑथॉरिटीज चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसर बाकीचे सगळे ऑथॉरिटीजांकूय आमी आपयल्ले. सो आमी एक फायंड आउट करता की फाल्यां जेन्ना काम 1 म्हयन्याभरान 2 म्हयन्यान काम स्टार्ट जातलें लायनींग इज इन फायनल स्टेजीस. एकदां KTCन ते एप्रूव केले ड्रॉइंग्स जाल्यार म्हाका दिसता मागीर आमी फायनल टेंडरिंगाक वतले. ताचे पयलीं ऑनरेबल मिनिस्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवन कित्याक दीस इज ऑल कमींग अंडर ट्रान्सपोर्ट हे सो तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवन एक मुरगांव तालुक्यान आनी वास्कोकारा खातीर बरो बस स्टँड कसो येतलो हे सगळे पळयता. म्हणजे आमी फक्त उखल्लीची ताळ्याक लायना एक फुडलो 30 वर्सांचो विचार करून म्हणजे ह्या बस स्टँडाक कितले आमकां होल्डिंग कॅपेसिटी आसा कितली ती वाडोवपाची गरज आसा बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी सगळे टोटल सगळे कॉस्टिंग सगळे घेवन म्हणजे एकूचदां ताजें हें जातलें. सो आज आमी रिक्वेस्ट केल्लो तो ऑनरेबल MLA आज आयिल्लो आसा ते सायट्स हें करतले आनी सेकंड मिटींग परत CMA बरोबर आसतली. तातूंत भितर मॉडेलिटीज फायनलायज. हाजे पयलीं 10 वर्सां जालीं 15 वर्सांनी काम चालू जाता करून जायते फावट हांगा मुवमेंट जालो मागीर तांकां आवाज बंद पडलो अशें बी तुमी कशें म्हणजे विल दी वर्क कंटिन्यू एट वन स्टेज काय परते वास्कोकारांक? 10-15 वर्सां पयलीं तुका फिश मार्केटाचोय आवाज येतालो 10-15 वर्सां तुका पावर हावसाचोय आवाज येतालो. हे दोनूय प्रोजेक्ट आज ऑलमोस्ट कंप्लिशन स्टेजीर आसा. सो आमी कितले सिन्सियर आसा आनी हो गव्हर्मेंट कितलो सिन्सियर आसा हें आमकां कळून येता. सो आमी जें कितें करतात तें म्हणजे बेश्टेच लिप सर्वीस न्ही पूण हें रोखडेंच अमलान हाडपाचें काम आमी घेतलें. म्हणजे फुडल्या 2 म्हयन्या भितर हांगा तुमकां काम स्टार्ट जाता तें दिसतलें. आनी म्हाका दिसता आज वास्कोकारा भितर सगळ्या कडेन डेव्हलपमेंट चालू आसा. सो सगळ्या कडेन एक बरें वातावरण आसा. सो खंयचोच प्रोजेक्ट आमी घेवपा पुरतो घेवन ते पेंडींग उरपा सारको करपाचें ना. सगळ्या कडेन हो बस स्टँडूय जशें CMान सांगलां इलेक्शना पयलीं हो बस स्टँडूय सगळो जातलो आनी कोणाक प्रॉब्लेम आसचो ना. अंदाजे केन्ना असो हें काम चालू जावंक शकता आनी कितलो टायम लागूंक शकता? म्हणजे सगळ्या भशेन प्लॅनिंग चालू आसा. फुडल्या 2 म्हयन्या भितर हाजें वर्क प्रिलिमिनरी म्हणजे पावसान तुका चड काम करपाक जावपाना पूण प्रिलिमिनरी क्लिनींग जावं शिफ्टींग जावं हें सगळें काम आमी करूंक शकता. आनी बाय सप्टेंबर-ऑक्टोबर फूल स्विंग ह्या कामाक स्टार्ट जातलें. आयडेंटिफाय केला आनी हाव डू यू लूक एट दीस प्रोजेक्ट? पयलीं खातीर चेअरमॅन खरं
सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी आमचो खास करून आमदार मस्ट वेटेड हो आमचो मेन प्रोजेक्ट जे वास्कोकार रावताले खंय तरी हांवें डिजायनूय पळयला मे बी सम चेंजीसूय जावपाच्या सद्याक तरी खंय तरी शिफ्टींग करपाक जाय म्हणून डेपो येवपा खातीर एक आमची आयडेंटिफाय आमी जागा HPCL तांकां पळय म्हटलें आतां ते आमी थंयसरूच वयतले आनी एक बरी गजाल वास्कोकार एकदा बस स्टँड जालो जाल्यार म्हाका दिसता बा दादीन जे प्रॉमीस केलें तें 100% काम वास्कोचें कितें सांगलें तितलें जालें म्हणून आतां हांव घोशीत करता पूण हें जावंक जाय स्टार्ट जावंक जाय दादीन 2 म्हयने सांगला हांव म्हणटा 2 म्हयन्यान बेगीन सुरवात जावची आनी लोकांक एक विश्वास दिवचो की तुवें आत्तां क्वेश्चन केलो तेच्या पयलीं 10 वर्सां खाली धडम आवाजूच येयलो तो खंय तरी आवाज येवपा जायना आनी खंय तरी बरो न्यूज येवपा जाय फाल्यां अक्षय तृतीय पयलींच एक बरो ब्रेकींग दादीन दिता दादीचें हांव देव बरें करूं